मुखेल वळ, पावस पडलो, उदकाचे लोट आयले, वादळ सुटलें आनी त्या घरार मारलें, तरी तें मोडलें ना, कित्याक तें खोडपार बांदलोलें. नियाळाक आदार. एका गांवांत दोग इश्ट आशिल्ले. ते ल्हानपणी थंय वाडलोले. शाळेक कॉलेजीक वांगडा वेताले. दोगांयक बरी नोकरी फावो जाली आनी तांचें जिवीत बरें चलतालें. तांचें वेगळेपण म्हणल्यार एकलो देव भिरांतीचो मनीस जाल्यार दुसरो देवाचेर विस्वास दवरिनासलो. भावार्थान वाडलोलो दुसऱ्याक सोजमायतालो, पूण तो केन्नाच आयकोनासलो. एका दिसा तांच्या शारांत व्हडली भुंयकांप जावन जायतो लोक आनी आयकोनासलोलो इश्ट होय जोखमी जाता, पूण ह्या धर्मीक इश्टाचें घर तशेंच उरता. देवाचें कितलीं बरेपणां ताचेर विस्वास दवरून आत्मीक खोडपाचेर घर बांदतल्यांक तो सांडिना हें पळोवन आपलें जिवीत बदलता. हें खोडप म्हणल्यार देवाचेर बावाट. आयजायस प्रवादी इस्रायल पोरजेक देवाच्या बरेपणाचो उगडास करता. जेरुजालेमचें मंदीर भावार्थान बांदलोल्यान तें दुस्मानाच्या हातांतल्यान गोट उरलें. तेच भाशेन देवाचेर विस्वास दवरून चलतल्यांक देव सांडचो ना म्हूण तांकां शिडकायता. आमचें जिवीत बावाट, बोरवासो आनी मोग हाचेर दवरलेलें आसल्यार आमचेर कितलीं वादळ मोलां येवं आमकां कांयच वायट जावचें ना. जितलो आमचो बावाट देवाचेर ओखोंड आसता तितलीं विजमितां आमी पळोवंक पावतल्यो. एक सोत्री पावस पयस करिना, पूण भिजतल्या मनशाक सांबाळटा. तेच भाशेन बावाट वादळ मोळां पयस करिना, पूण तांचेर झुजूंक एक सोत्रे भाशेन आदार जाता. म्हजो थाराव: ल्हान ल्हान आडखळ्यो, कोश्ट, दूख येता तेन्ना देवाचेर विस्वास दवरून भावार्थान जिवूंक वावुरतलें.